आणि तो एस टी इश्यू तर खूप बाद झाला आणि तुम्ही एल्टनाची टिका केली, एल्टनान तुमची टिका केली, स्पेशली ऑन स्पेशली इश्यू म्हणटा पळय तो इलेक्शनाक बसल्या, तुम्ही इलेक्शनाक केन्ना जिखल्या बा म्हणून. वॉट इज युअर से ऑन दॅट? चिल्लर बिल्लर बाबा एल्टनान म्हाका काल हांवें तेजेर पयर एक हें दिल्लो प्रेस, हांवें ताका टिका करूं ना तेजेर, ताणें फक्त स्पिकराचेर उलयलो म्हणून हांवें ताका सांगलें तूं तें आमचें बील आसा तें प्रायवेट मेंबर बील एस टी रिजर्वेशनाचें पॉलिटिकल ताणें परती घातलो. ताका सांगलें तूं परती घालून आमचे डिले टॅक्नीक करूं सोदनाका आनी अशें तें डिले करूं हिंगा एसेंब्लीन आनी जायते इश्यू आसा तेंचेर तूं क्वेश्चन तुगे कॉलिंग एटेंशन घाल कितें आसा तेजेर घाल आनी हेजेर घालनाक म्हूण. ताणें म्हाका दुसरे दिसा रिप्लाय दिली की हांव चिल्लर म्हूण. तो चिल्लर कित्याक म्हणटा आमचें बसीचें बिजनस आसा आनी बसी बिजनस म्हळ्यार तो कितें ताका थोडें कितें आसता प्रॉपर्टी आनी बिल्डिंगां हॉटेल इल्लिगल चलता तें तांकां सोंसना इल्लिगल कितें आसा तें. ताजेर हांव आतां ताका वॉर्निंग दिता, हांवूय तेगेलें इल्लिगल कितें आसा तें हॉटेलांचेर बिल्डिंगाचेर हांव वयतलो आतां इन डिटेल तें हांव दितलो तुमकां 1-2-3 दिसांनी हांव हाडटलो सगळें डिटेल. दुसरें तेणें तें हेजेर तेणें हें म्हटलां की हांव पंचायत इलेक्शन जिखलो ना आज पासून, हांव एल्टना तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां ओपन चॅलेंज इधर तेणें रिजायन जावचें ना, हांव पॉलिटिक्स सोडटां. हांव केन्नाच पंचायत इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूं ना. फर्स्ट टायम हांवें इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलां तें म्हळ्यार एसेंब्लीचें. तेका कोण कितें ट्युशन दिता तें सारकें दिना आनी नाजाल्यार तो म्हाका दिसता सारको शिकोवन हें करून की स्टडी करून उलयना. तो कितें मेळटा तें उलयता नाल्यार पीन उलयता, तो पीन उलयता अशें दिसता उलयता तेजेर. कित्याक त्या लोकांक चिल्लर, हांव एस टीचो, आमकां चिल्लर म्हणून तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सींत एस टीचे जायते समाज आसा आनी तो एस टीचेरूच जिखला. तेका लोकांनी आतां दाखयलां. तो एसेंब्ली इलेक्शनाक 3,500 वोटांनी जिखिल्लो. 2 वर्सां भितर तेगेलो फेट कितें तो लोकांनी दाखयला. तेगे लीड आतां 700चेर पावल्या. हे फाटी लोकसभा इलेक्शनाक 700 जाल्या कारण सावथ गोवा काँग्रेसीक सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन वोट मायज पडल्या. बट एका हो इन्चार्ज आसलो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेटाचो इन्चार्ज आसलो, एका 700 वोटां लीड मेळ्ळ्या. सो लोकांक कळलां कितें आनी हें उरले 3 वर्सां म्हळ्यार मायनस जावन कितें जातलें तें ताका कळटलें. सो उलयता आसतना जीप सांबाळपाक जाय. दुसरी ताणें म्हटलां की आमकां एस टीक म्हाका वोट पडना म्हणून, म्हाका वोट फक्त 1,000 काय 1,500 वोट पडला म्हणून एसेंब्ली इलेक्शनाक. हांव ताका सांगपाक सोदतां बाबा एसेंब्ली रिजल्ट काडानी चोय, म्हाका 2,500 सुमार वोट पडला आनी तूं म्हणटा 1,000 आनी 1,500 वोट. सो स्टार्टी कर आनी उलय. आयज तुजी एसेंब्लीन कितें जालें ती हालत चोयला आमी. तुका प्रिविलेज म्हूण तुजेर हें घातलो आसा हें, सो तूं थिंगा आन्सर दिवपाक शकना. सो तुका मुखार कळटलें एसेंब्ली नेक्स्ट इलेक्शनाक लोक कितें. आनी दुसरे फावटी कितें उलयतना सांबाळून उलय. कित्याक हांव कितें बिल्डिंगां प्रॉपर्टी डिलिंगां ना, कोणाचा तेंचेर हांव आतां आरटीआय घालूंक लागतलो. कोणाची हॉटेलां बिल्डिंगां इल्लिगल आसाय तेजेर हांव हेजे मुखार आरटीआय घालून सगळे डिटेल घेतलो. पूण आतां ताणें बील घातल्या वा ताणें पत्ता तो विशय मागलो जाल्यार कितें हितून कितें रॉंग आसा? ना डिले टॅक्निक्स न्ही. आतां तूं म्हाका तेंचो एमपी निवळून येयलो. डिले टॅक्निक्स म्हणटा जाल्यार सरकार तुमचें आसा न्हू? सरकार बरें आसा. आमी 2023 हो प्रायवेट मेंबर बील येयल्लें. तेजे उपरांत 2024 कॉलिंग एटेंशन मोशन येयल्लें. तेजे उपरांत आमचें एक डेलिगेशन विथ CM आनी सगळें आमचे एस टी एसोसिएशन आसा ते आमी दिल्ली गेल्ले, अमित शाह मेळ्ळे. तुवें मागीर व्हेरी इमिजिएटली ती आनी कॅबिनेटान एप्रूव केल्ले आनी आतां CMाक आमी 9 तारखेर पयर जुलायाचे हांगा येवन मेवल्या. आमचो पार्टीचो अध्यक्ष आनी राज्यसभा MP आशिल्लो सदानंद. सो ताणें विशय काडीत जाल्यार डिले टॅक्टीक कशी? ना हांव कितें हिंग कांय ना. आतां हिंग कितें आसा तूं म्हाका सांग एसेंब्लीन कितें करपाक? पूण ताका रायट ना घालपाक? रायट आसा रायट म्हणून हो तुगेलो टायम दुसऱ्याक यूज कर. आनी तेंच तूं हो डिले कितें कोण करता? फाल्यां पार्लमेंट म्हणूं शकता बाबा तुमची चर्चा थिंग जाता एसेंब्लीन मातशें तें करूं नाका फायनल. सो डिले जालना, डिले जालना. सो हांव कितें म्हणटा हिंगसान गेल न्ही थिंगा. तुमी आतां तुमचा MP आसा तेका घालपा लाय. तूं कापत जाल्यार थिंग घालपा लाय लोकसभान आनी पास करून घेवपा लाय. बिश्तो पोटे फोकाशमा नाका. आतां तुका सांगता लास्ट टायम आमकां एसेंब्ली इलेक्शनाक एक तर ST मोग आशिल्लो. काँग्रेसान 2 टिकेट दिल्ल्यो आनी आमचे तेवूय जाले एक हिंगा सांग्यार आनी हिंग दिल्ली कुमारजीवा पिरियड दिल्ली जल्मी मुट्टेका आनी गांवकार मुट्टेका प्रसाद गांवकाराक हांगा सांग्यार. आनी आमचे BJPन रिजर्वेशन नासतना 5 टिकेट दिल्ल्यो आनी 5 टिकेट्यो जस्टिफाय करून एक लेडी मडकयकारा मिसिसी दिल्ली, एक म्हाका दिल्ली STचो कॅथलीक म्हूण आनी 3 हिंदू भावान दिल्ले. तितून 3 आमदार जाल्या.
एक स्पीकर आमचो रमेश तावडकर, दुसरो गणेश गांवकर आणि तिसरो गोविंद गावडे मिनिस्टर असतो. सो आमची पार्टी जी BJP आसा ती ST बरोबर सदांच आसा. हेच सो कॉल्ड काँग्रेस मोठा हेंकां कॅथलिकाक कित्याक दिवनात पूण टिकेटू लास्ट असेंब्ली इलेक्शनाकू ST मोग आसल्यारू हे पोगे फार फोडटा. तांकां तर मोग आशिल्लो काँग्रेसाची टिकेट गेले ते फाटी कॅथलिक आपूण दिवपाची. पूण तूं म्हणटा मडकयकाराचे बायलेक दिली, मडकयकार बायल शेणली जावं, पूण तेचो आमदार तुमचो येयलो न्हू. हांव ना म्हूण हांव ते सांगता की काँग्रेसीन टिकेट दिवं ना म्हूण. टिकेट दिव तुमकां कितलो मोग आसा टिकेट दिया मरे. तेचे पोके फार्मार दुसरी सांगता हांव. तो आतां उलयता न्ही इतलें, तुका इतलें उलोवपा आसा. तो आतां थिंग ST जात म्हूण भिल्लो आसा आनी तो आतां जायत कॉन्स्टिट्युएन्सीनी भोंवपा आसा ताका नावेली चान्स पडपाना. हांव सांगता डायरेक्ट नावेली चान्स पडपाना. नावेली थिंग जायते आनी कॅन्डिडेट आसा. तो घुसपा सोदता. तो काल म्हणटा आपल्या ST जालें केपें जालें पूण घुसपाना. पूण दुसरी मुट्टो आपल्या पार्टीन सांगलां आनी उचे कॉन्स्टिट्युएन्सी सोद म्हूण. म्हणजे कितली आस आसा 2 वर्सां भितर एक आस जाली. आनीचे दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी दुसरी मनीस ना. तुका सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी हे रायट आसा. तूं एकच कॉन्स्टिट्युएन्सी रावता. हांव आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कुर्तोरी रावतलो हांव दुसरी तर. आनी म्हाका कॉन्स्टिट्युएन्सी बसपाची आस आसना. म्हाका पार्टीन दिला, हांवें दुसरी नांव दिल्ली ती. पूण म्हाका पार्टीन सांगलो म्हण हांव एक पार्टीचो BJPचो ग्रासरूट लेवलाचो कार्यकर्तो. सो हांव पार्टीन सांग ते आमी आयकचें पडटा. ओके, म्हाका आसना. बरें.